मोगाचे सांदू साडेकाराच्या निमण्या आयतारांत आमी भितर सरल्यान आनी ह्या निमण्या आयताराक आमी आमच्या राजाची दोबाची परब समोर ओंपता आनी आयच्या दिसाक ही परब समोर ओंपतना आमकां विशय आसा तो म्हणल्यार आमी ताका राजा म्हणून मानून घेवंक आनी आयची जी वाचपां आसात हेच राजाची खबर आमकां दर एकल्याक कळीत करतात आनी आयच्या दिसाक ही परब आमी समोर ओंपतना ल्हानशी गोत तुमच्या कानार सदयता। एकूय राजा आसलेलो, त्या राजाकूय एका दोड्यान दिश्टी पडनासलेंवूय, एका पांयानूय ताजे सोबें चलूंक जायनासलेंवूय आनी ताकावूय एक हात नासलोवूय। पूण हो राजा इतलो हुशार आसलोवूय म्हणटूच ताच्या कालाक जो लोक आसलो तो सगळोच ताका मान रेस्पेद दितालोय। एका दिसाकूय हे राजान सगळे गिन्यानी मनीस आसात वो जे चित्र काडटात तांकां सांगलेवूय, तुमी आपल्याचे बऱ्यांतलें बरें चित्र काडलें जाल्यार हांव तुमकां मागता तितलें दिवंक तयार आसा। पुणूय राजाचें चित्र काडूंक कोणूच तयार नासलोय, कित्याक राजाचो एक पांयो बरो नासलोय, एक हात नासलोय, राजा कुड्डो एक दोड्यांनी आसलोय म्हणटूच चित्र काडल्यार बरो येवचो नासलो म्हणटूच तेवूय ताजें चित्र काडूंक भियेताले। पुणूय तातलो एकलो चित्रकार आसलोय, ताणें म्हणलेंवूय आपूण राजाचें चित्र काडूंक तयार आसा आनी ताणेंवूय राजाक फुडें दवरलोवूय, राजाचें चित्र काडलेंवूय। पूण जेन्ना चित्र पळयलें तेन्ना राजाकूय इतलें तें बरें लागलेंवूय, सोबीत सुंदरूय। राजा अजाप जालोवूय, जेन्ना आपणाक एक हात नासलो, आपलो पांयो सामको नासलो, एक दोळो आपणाक दिश्टी पडना जाल्यार इतलें सोबीत सुंदर चित्र ताणें कशें काडलें। आनी वय ताणें चित्र काडटना अशें काडलेंवूय, राजाकूय एका घोड्यार बसलोवूय आनी वय ताज्या हातींतूय एक एरो दिलोवूय आनी राजा ह्या झुजाच्या मोडार आसा तसो ताणें दाखयलोवूय। पूण राजाचो एक पांयो बरो नासलो तो दाखोवंक नावूय, एक हात नासलो तें दाखोवंक नावूय, पूण राजाचे बरे गूण आसात तेच फकत हे चित्रांत वय ताणें दाखयलेवूय। देखूनच राजा वय खुशाल जालो। वय म्हज्या भाव भयणीनो, आमचो राजा अशेंच कितें आमच्या जिवितांत आमचें सगळें कोत्ता। आज हे राजाक आमच्या जिविताचो दोनियान राजा म्हणून आमी मानून घेतना पयली वस्त हो राजा आमचें सगळें कोत्ता ती म्हणल्यार म्हजी आनी तुमची अस्कोतकाय जी आसा ती आमची लिपोवन तो दवरता। जायते फावटी आमची अस्कोतकाय आसा ती तो समजून घेता, जायते फावटी घडये आमची अस्कोतकाय लागून आमी घडये कितें जिवितांत करून फाटीं सोदतात करी, पूण जेन्ना ह्या राजाक आमी मानून घेतात तेन्ना तो आमची अस्कोतकाय बांदून घेवन आमकां बरीं मनशां वो बरें जिवीत जिवंक आमकां आदार करता। ही जावन आसा पयली वस्त हे राजा सवें आमच्या जिवितांत आमकां घडून येता। आयच्या दिसाक दुसरी वस्त हो राजा आमचें सवें कोत्ता ती म्हणल्यार हे राजान आमकां दुसरी वस्त दिल्ली आसा ती म्हणल्यार व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें आमकां फावो केलां, तें म्हणल्यार खूद आमच्या जिविताचें देणें। हें जिविताचें देणें आमकां तर फावो नासलें जाल्यार हें जिवीत जिवंक घडये आमचे लागीं घडचें नासलेलें, पूण हे राजानूय हो दोनी जावन आमकां हें जिविताचें देणें फावो केल्लें आसा। हय म्हज्या भाव भयणीनो, पूण तिसरी आनी निमाणी वस्त आमी विसरतात ती म्हणल्यार हे राजाक आमच्या जिविताचो दोनी करूं। आज घडये संवसारांत जायत्यो वस्तू आमच्या जिविताचो दोनी जावन आसात, पूण आमच्या राजाक आमी दोनी करूंक आमच्या जिविताचो विसरल्यात। म्हणटूच निमणी वस्त ती म्हणल्यार हे राजाक आमच्या जिविताचो दोनी आमी करुया, कित्याक हेच राजान आमकां जिविताचें देणें आमकां दिल्लें आसा। आमच्या जिविताची अस्कोतकाय तो मानून घेवन आमकां समजून घेता, जे परी आमच्या जिविताचें बरें चित्र आमकां तो दिता। म्हणटूच आयच्या दिसाक मागुया जाची हे राजाची परब आमी समोर ओंपतात ताका आमचो जिविताचो राजा आनी दोनी म्हणून मानून घेवंक हें जिवीत ताका भेटोवंक आमकां धीर आनी बोल ह्या आयताराक फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया।